आमचे काल पंचायतीन आमचो एक क्लर्क मातसो पॉजिटिव टेस्ट आलो तेज्या खातीर आयज आमी बेगीनच्या बेगीन फायब्रिकेटीचे मनीस हाडून फूल पंचायत सॅनिटायज केल्या. तशेंच जे कोण आमकां कोवीड मेळ्ळ्या तेंच्या घरा वचून आमी सॅनिटायज करतले आनी सगळे प्रिकॉशन घेवपाचे. लोकांनी मातशें आपले प्रिकॉशन घेवपाचे कित्याक आतां मातश्यो केसी वाडीत आसा त्या खातीर सगळे नॉर्म्स आसा गोवर्मेंटाचे नॉर्म्स आसा ते सगळ्यांनी पालन करता. तेंच्या घरा वचून तुमी हें करता? हय, आमी आतां हे पंचायत सॅनिटायज जाली काय आमी तेंच्या घरा कडेन वचून तेंची घरां सॅनिटायज करता. आयज आमकां पंचायती थ्रू आनी हेल्थाचे थ्रू आमकां एक लॅटर येयल्लें की हांगा हल्डोना एरियान सॅनिटायजींग करपा जाय. सो आमी आयज येवन हांगा सगळ्या दोन कडेन आमी सॅनिटायज केले. ओके, कितली घरां केलीं? आमी दोन घरां, एक पंचायत केले आनी दो एक घर आनी थंय ते एडीन गेले ते एडीन मातशें हें जावंक ना वसंक ना गाडी म्हणून आमी येयले. ओके, आनी हें सॅनिटायजींग कशें कितें करतात तुमी? आमी कॅमिकल घालता आनी उदक घालून तें आमी सॅनिटायज करूं. ओके, मातशें प्रिवेंशन बी करता. हय, प्रिवेंशन लोकांक हें जावंक जायना कित्याक कोणी येता वयता समज आपूण पॉजिटीव मेळप तो सायडींतल्यान कोणाक येवप हें बी जाता म्हणून ते एरिया आमी सॅनिटायज करता.